गोवा 365 च्या कोकणी खबराचित्रांत येवकार. हांव श्वेता गांवकर. पळयात खबऱ्यो विस्तारान. पेडणे तुयेच्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हे त्या वेळावयलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकराचे अपत्य. स वर्सां आदी जल्मांक घातिल्ल्या ह्या सेंटरा विशीं ताणें बरी बरी सपनाय पळयल्ली, पूण नागरिकां खातीरची मुळावी सेवा आशिल्ल्या ह्या भलायकी प्रकल्पाचे आदल्या मुख्यमंत्र्यान नॅशनल वेस्टेज अशें नामकरण केलां. भलायकीचे मळार खूब मोठो वावर केल्ल्याचे भलायकी मंत्री दरेक कार्यावळीत वा पत्रकार परिशदेत सांगत असता. पूण गांवगिरे वाठारांतली भलायकी सेवा पळयत जाल्यार नाव मोठें लक्षण खोटें अशींच अणभवाक येता. नियोजन नासले काय बरे बरे कामांची कशी वाट लागता ते सरकारी प्रकल्पातल्यान शिकचें. सरकारी काम 10 वर्सां थांब अशें जाणटे म्हणटात. त्याचो अणभव सध्या पेडणे तुयेचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हाडून दिता. 52 कोटीची ही इमारत बांधलेली, 52 कोटीची इमारत खर्च म्हज्या पोंसांतलो वचूंक ना, पूण म्हाका वायट दिसता कित्याक ती जर ज्या हेतून बांदलेली तो हेतू जर खऱ्या अर्थान साध्य जाल्लो थंय 12 OPD आसात, 6 सोफिस्टिकेटेड ऑपरेशन थिएटरां आसात. पेडणेंतल्या लोकांक मोठ्या प्रमाणांत ताचो फायदो जावपाचो. आज बारीक सारीक गोश्टीक त्या हॉस्पिटलांत व्हेलो पेशंटाक किंवां ताका फुटबॉल करून म्हापशां वता, म्हापशां साकून GMC वता. त्या खातीर भितरली इक्विपमेंट्स ही सगळीं घेवपाची आसात. खंयचे लॅबां सेट करूंक जाय, फर्निचर घेवंक जाय, हे घेवंक जाय, हे सरकारान करचे. पूण ज्या हॉस्पिटलाच्या इमारतीचेर खर्च केल्यात ती इमारत 5 वर्सां पडून आसा, इज अ नॅशनल वेस्टेज. आतां म्हाज्या फाटल्यान दिसता ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे गव्हर्मेंटान तुयेन बांदला, नवें बांदला, फाटल्यान ढांचो बांदलेलो आसा. फाटल्या 6 वर्सां पयलीं ढांचो सगळो कंप्लीट जाल्लो आसा आनी थंयच्यान फक्त फर्निशींग ना जाल्यार तेचेर पेंट मारप हेंच काम फक्त ह्या हेतूर जाता अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आतां पळोवपाक गेल्यार हेचेर आतां खर्च जवळ जवळ 57 crores खर्च केला सरकारान आनी ही बिल्डींग अशीच पडून आसा. कारण ही जी बिल्डींग आसा तेचो युनिट लिंक वीथ आमचे GMC अशें आसलेले. हांगा 8 OPDs आसा, OPDs केल्लेले आसा आनी बरीं बरीं ऑपरेशनां बी हांगा जातलीं आसलेली. पण फाटलीं 5-7 वर्सां फक्त हांगासर फक्त फुटबॉल चालू आसा. येता हेल्थ मिनिस्टर येता म्हणटा ह्या डिसेंबरान करता, त्या मार्चान करता, त्या ऑक्टोबरान करता, पण प्रत्यक्षान अजून कांयच ना. ही बिल्डींग आतां कित्याक रावल्या ती कळना. ही बिल्डींग पार्सेकराच्या काळान जेन्ना CM पार्सेकर लक्ष्मीकांत पार्सेकर आसलेलो तेन्ना ही बिल्डींग आनी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हणून तेणेन ही तेच्या ना तकलेंतल्यान सुचलेली ही कल्पना तेणेन हे काडले. पूण तेच्या उपरांत जे इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय आसलें तें जायना. फाटलीं 6 वर्सां कामात चल्ल्यात, कसली ती कळपाकय मार्ग ना. सरकाराच्या हाताखाला विकास म्हणून कोण तरी काम करता तो हांगा गोगलगायेचे चालीन वावुरता. एंट्रन्स हो एंट्रन्स बंद केल्लेलो आहा आनी तेच्या सायडीच्यान एक बारीक पांयवाट कशी दवरलेली आसा, तेतूंतल्यान येता वयता ते. सारकें हॉरिबल कंडिशन आसा. तशेंच हेच्या भायर ही माती उडयल्ली आसा, फाटल्यान दिसता सगळें माती उडयल्ली आसा. आतां ती कित्याक माती उडयल्या ती कळना. आनीक कितें प्रोजेक्ट बी तेंचो आसा जाल्यार बी कळना, माती हाडून उडयल्ली आसा. एका सायडीन म्हाज्या फाटल्यान आतां ही दिसता ती टँक दिसता, उदकाची टँक. ही उदकाच्या टँकी कितलीशीं वर्सां तरी जाल्लेली म्हाका दिसता. ती बांदले आनी ती चालू केल्या ती थंयच्यानच चालूच आसा आनी ती लोकांक सर्वीस दिता. पूण तेचेर कितें तरी बाबा दुसरी टँक ही मोडून ही केन्नाय पडपाच्या हेतूर आसा, कंडिशनान आसा. आतां ती सरकार ती पडासर वाट पळयतलो जाल्यार म्हाका कांय कळना. आनी लोकांचेंय म्हणणें तशेंच आसा, पडटकूच मागीर सरकाराक जाग येता अशें म्हणटा न्हय, तें कांय कमी दिसता. 52 कोटींच्या हेल्थ सेंटरांत 16 पेशंट, 12 OPD, 6 ऑपरेशन थिएटरां, 2 डायलिसीस युनिट आनी फकत 3 स्टाफ आसात. फाटल्या 6 वर्सांतली ही कमाय. पूण हेतूर कोण कमी पडटा तो कळना. सरकार कमी पडटा काय लोकल MLAs कमी पडटा तो कळना, काय डिपार्टमेंट हेल्थ ते पडटा काय कळना. कारण हांगासर खूब एश्युरंसां दिली गेली आनी हें जातले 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 म्हण सांगत आसा, पण अजून काय हांगासर कांयच जायना. आतां हांगासर एक डायलिसीस युनिट म्हणून सुरू केल्लेलो आसा. आतां हांव भितर वचून ते डायलिसीस युनिट सगळें पळोवन येला, पण तेंचो डिमांड आसा की डायलिसीस युनिट
लोकांचं डिमांड असा की मानरे आणि पेडण्यान जवळजवळ खंय 16-17 पेशंट असू शकता एनरोल झालेले असा तिथले, पण त्यांना जर फॅसिलिटी दिलो जाल्यार हांगा डायलिसीस युनिट फक्त दोनूच असा आणि थंयचे कामगार फक्त तिघाच असा, एक डॉक्टर नर्स आणि एक त्यांना सर्वीस दिता असती, पण अशा परिस्थितीन जर असे झाले जाल्यार त्यांच्यारही ताण पडता अशा लोकांचे म्हणणे असा. आणि हे डायलिसीस युनिट वाढयले जाल्यार तरी डायलिसीस युनिट तरी जातले असले सुरू. आणि आता ऐकूया आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक जाचे तकलेतलो हो प्रकल्प हेल्थ सेंटर जे तरेन चालीक लागला त्याचेर तोवूय नाराज असा. जे इंटर्नशिपाक वता ते 3-3 म्हयन्या खातीर 25-25, 30-30 भुरगे ह्या संख्येन पास आउट दोतोर हांगा येवपाचे आणि एक बऱ्यो सुविधा मेळपाच्यो. हांव वेळोवेळी सांगत आसा, म्हाका अजूनय दिसता म्हणजे थंय भरून 1-2 पेशंट डायलिसीस जे आसात येद्या हॉस्पिटलांत, ही दशा पळोवन नजो. हांवें म्हाका मेळटा मेळटा त्या वेळार मुख्यमंत्र्याक सांगला. तुयांच्यान कम्युनिटी हेल्थ सेंटरच्यान गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर. वेरोडा कुंकळे आयडीसी लागसार जमनी पोंदा आशिल्ल्या वीज केबला लागसारच उदका पायपलायनी आशिल्ल्यान केबलाचें काम थांबलां. बरोच तेप आदी घाल्ल्या उदकाच्या पायपलायनी लागींच वीज केबल घातल्यात, जाका लागून व्हड धोको निर्माण जावं येता, थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. आमच्या रिपोर्टरान वेरोडेचे परिस्थितीचं वर्णन केलां, पळयात. आज आमी तुमकां दाखयतात गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जी आसा ही कशी करून हांगा आपल्यालो जो टायम आसा हो वेस्ट करता आनीक कशी करून लोकांक त्रास करता आज आमी तुमकां दाखयतात. आज जे उदकाची पायपलायन जी आसा ही वेरोडा हांगा फुटले कडेन आसा. ही पायपलायन जी आसा ही कुंकळे आंबावली साकून कुंकळे येता आनी वाया इंडस्ट्रियल स्टेटीन वयता. आज जेन्ना एका ही जी पायपलायन घातली ही खूब वर्स पयली घातली, तेच नंतर जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग जाले या इंडस्ट्रीक केबल वचपाक लागले त्या टायमार हांगा त्या पायपाच्या वयल्यान तेणी केबल घातले आनी हे केबल घातले कारणान हांगा हे जे PWDचे वर्कर्स आसात उदका डिपार्टमेंटाचे तांकां काम करूंक मेळना. एज वेल एन करता की आमगेले जे इंजिनियर आसात हे कितली क्वॉलिफायड आसात हे आज ह्या एज वेल्यान दिसपडटा. हे हांगा न्हू खूब कडेन अशेंच जालां, पायपलायन पोना आसा तेज वर अंडरग्राउंड केबलिंग घातले कडेन आसा. आतां ही जर बेगीच्या बेगीन करना जाल्यार इंडस्ट्रीक उदक मेळपाना, ह्या वटेन कुंकळच्या लोकांक उदक मेळपाना आनी वेरोडा लोकांकूय उदक मेळपाना. म्हणटरी हांगा खंय तरी ऑथॉरिटी जी आसा ही ऑथॉरिटी सारखी काम करना. हांगा कोणाकच लोकांनी पडून गेलना, फक्त तांकां टेंडर मेळ्ळ्या पुरो तो खंयच्यानूय व्हरता ते. म्हणटरी हांगा आज तुमी पळयतात वर्कर्स फक्त आसात, तेंच्यान कांय करूंक जायना. कित्याक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे आसा हे अंडरग्राउंड केबलिंग तेजे वयल्यान घातला, तितूंत भितर अंडरग्राउंड केबलूय गेले कडेन आसा इंटरनेटाचे. हांगा खंय तरी ह्या हेचेर गंभीर्यान लक्ष दिवपाक जाय, ना जाल्यार हांगची लोकां अशेंच जे जे कडेन पायप फुट्टले थंय अशी जातले. हेचे खातीर PWD मिनिस्टरान हेचेर लक्ष घालून खंय तरी ह्या हेचेर पळोवपाक जाय आनी जे जे कडेन अंडरग्राउंड केबलिंग असली घातले कडेन आसा थंय खंय तरी उपाय काडूंक जाय तेचेर, ना जाल्यार हांगा कोणाकूय काम करपाक मेळपाक ना. गोवा 365 खातीर वेरोडा साकून रमेश नायक राऊत. कुडबणा साळ न्हंयच्या पात्रात माती भरपाचे काम बेकायदेशीरपणान चल्लां, ते तशेंच चालू उरले जाल्यार शेजारच्या वाठारांनी हुंवार येवं येता, थळाव्यांनी भय उक्तायला. हे काम दिसा उजवाडा चल्ला, पण सरकारी यंत्रणेन ताचे कडेन पुरायेन आडनदर केल्या, थळाव्यांचो आरोप. सरकारान कारवाय करत हे काम बंद उडोवचे अशेंय थळाव्यांनी मागला. आज आमच्या फाटल्यान जे लँड फिलींग चलता हे लँड फिलींग जवळ जवळ 400-500 स्क्वेअर मिटरा जमनी भितर चलता आनी ते सुद्दां जी अगर आसात हे पुरोवन जे इलिगल काम आसात ते करतात. हांगा कितलेशे ट्रक चालू आसात, JCB चालू आसा,
पूण हांगा पुलिसेक कित्याक कळना म्हूण तेंच कळना. एवरी टायम जे लँड फिलींग चलता हेका खातीर कंप्लेन करूंक जाय, बाकीची कांय ऑथॉरिटीक दीस पडना. आज जिल्हा पंचायतीचो मेंबर आसा तो सांगता त्या कोतात हांगा ते हांगा हे हितून ते जायते धंदो करताले, पूण आतां तो धंदो करपाचे उरला. आतां तुमी आमच्या फाटल्यान पळयता ट्रकय हांगच्यान चालू आसात. ह्या ट्रकांक सुद्दां आडावपा सारके पुलिसे कापसतात ना. आतां ही कापसतात कित्याक ना ही पळोवची पडटली. आतांच जिल्हा मेंबरान म्हणले कडेन आसा हांगचे एमएलएन पळोवपाक जाय. दुसरें हांगा जो टीसीपी मिनिस्टर आसा ह्या टीसीपी मिनिस्टरान लास्ट आमी एक स्टेटमेंट केल्लो की आमी लँड फिलींग हिल कटींग जे आसा आमी हे स्ट्रिक्ट धरतो म्हण. आनी खंय तरी हे स्ट्रिक्ट धरपा जाय तेणे आनी हेजेर एक्शन घेवचे म्हण मागतात. ना जाल्यार ही जी अशें करून जर लँड फिलींग करपाक लागले जाल्यार हे जे उदक आसा हांगचे हे गांवांनी भरतले आनी गांव हांगा बुडोवन वयतलो. म्हणून स्थानीक जो जिल्हा पंचायत मेंबर आसा तो मागता हेजेर बेगीच्या बेगीन कारवाय करची आनी जे कोण कल्पीट आसा हांकां बूक करचें. म्हणून सगळे हे ओगर पुरयले, शेत पुरयली, हे आमी कुर्बान आसले पुरोन हे आतां उदक वयतो खंयच्यानी. ही आतां चार वर्स जाली ही पुतकोळ आमगेली सुकना. ही आमगेली पयली पुतकोळीन उदक सारके पासा म्हयन्या भरताले, गिमा सारके सुक जाताले सारके आनी दुकरां ती मुळी हेपा म्हूण येताले कोणोन कळटा का. आनी आमी ह्या शेतां दोन पस पस पळोवन आमी फुटबॉल खेळटाले. आमी थंय खेळो मेळना. पयलीं कितें जाताले कमदार ह्यो मुसो सारके टायमा टायमार उसपिताले आनी उसपील म्हणटरी कांय टायमा टायमार उदक भरताले आनी टायमा टायमार उदक जिरताले. आतां कितें जालें आतां कोण कामूय कोणाय हे ओगर घेताय तेय धोताय तेय काम कोणाय. दुसरो सुवातेर तूं आतां हे नाग जालो आहा ते आजेर चलता एकल्याल पुरयला दुसरो पुरयता. आतां 400 मिटर तो पुरोवन काडा चोय कितू भायर पुरोवन काडटो आतां ही आतां सगळी पुरोवन काण. आतां हांव कितें म्हणटा हे पंचायत डिजॉल्व जाल्ले आनी आतां चलें चान्स पडा. आतां लोक म्हाका फोन करता हांव झेडपी आहा म्हणटा तुज्यान चोवपाक जायना काय म्हणून लागले म्हाका सकाळचो फोन फोनार फोन. गोवा 360 खातीर कुडबाणा साकून रमेश नायक राव. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वास्को फ्लॅट भाड्यांनी दिवपाचो झोल चल्ला. ह्या घोटाळ्याक लागून जायते लोक लाखांनी पयशे वगडावन बसल्यात. फ्लॅट आपले म्हूण सांगून एकल्यान ते भाड्याक दिले, पूण तांचो धनी आसलो भलतोच. लोक फ्लॅट आनी पयशेय वगडावन बसले. आतां ते न्याय मागतात. पिडेस्त थळावे सांगतात ते प्रमाण तांणी फ्लॅट भाड्याक घेवन तेचे पयशे भरिल्ले. कायद्या प्रमाण रेंट एग्रीमेंटय तांकां करून दिल्ले, पूण ह्या मनशान फुडलो रेंट एग्रीमेंट करूंक ना आनी ताचे पयशे लेगीत ह्या लोकांनी भरिल्ले. मागीर कळ्ळें हे फ्लॅट ताचे न्हयच, जाल्यार दुसऱ्याच कोणाचे फ्लॅट हो भाड्यान दितालो. देखून खरे धनियाक फ्लॅटाचे पयशे पावूंक नाशिल्ल्यान ते आतां घरा भायर जावपाचे वाटेर आसात. त्या मनशेच्या ऑफिसांत गेल्या उपरांत कळ्ळें ताणें आपले फॅमिलीक बरोबर घेवन फुज्यो काडल्यात. पिडेस्त सांगतात ताणें एक वर्स ओनरा कडेन केल्लो आहा. फ्लॅट ओनर आसा तेंच्या कडेन एक वर्स केल्लें आहा आनी आमच्या कडेन ताणें केल्लो आहा 5 वर्सां. आनी ताणें पेपरार क्लियर बरयल्लें आसा हेजेर की दर वर्सा तो रिन्यू करतलो म्हणून. बट आमकां आतां हें जालां की आमची आवय, आमची म्हाजी आवय आसा, म्हाजी भयण आसा, तेंचे आख्खे तेंच्यांनी पयशे, तेंच्या कडेन कितले पयशे आसले, तेंच्या भांगर सगळे बँकेन लोन दिल्ले आसा. आनी घराचे ओनर जे आसा ते आमकां फोन मारता की तूं ताणें आपले पयशे दिवंक ना, ताणें रुमाचें भाडें भरूंक ना. आनी ती आमकां त्रास करता बाबा. ती कितें म्हणटा आमकां कांय लेना देना ना. ते सगळे केल्ले आसा ते नूर अहमदान केल्ले आसा. आमकां थंय हांगा आतां आमी आमच्या कडेन खावपाक सुद्दां सारके हाल जाले हें आयकोन. हय, हो चॅक दिल्लो आसा ताणें, तेजो ब्लँक चॅक दिल्लो आसा, डबल क्रॉस केल्लो आसा ताणें. आनी सांगा 4 लाख म्हणून घातलेले आसा तेजे. ताणें आमकां दाखयल्लें आसा की लायक हे काय तेजो कितें बिजनस आसा तो त्या बिजनसान घालतलो, 5 वर्सांनी तुमकां ते पयशे रिटर्न गावतले. तितून ताणें एग्रीमेंट केल्लो आसा, हो एग्रीमेंटाचो पेपर आसा तेजो, तितून ताणें केल्लो आसा. हे ताणें सगळे बरयल्ले आहात आनी हांगा ताणें दाखयल्ले आसा ते 5-4 लाख आपल्यान तेंच्या कडल्यान घेतलेले आसा म्हणून. पंधरा महिने झाले हांव आसा दाबोलीन. तेणें तेका काय भाडे बिडे काय फारीक करूं ना काय ना. आतां तेंच्यानी म्हाका सांगता की तुमी भाडे दिया आनी रूम खाली करा. आतां घर इकून पयशे दिला, हांव खंय वसो. आतां कितले पयशे दिले तुका? हांव 4 लाख रुपया दिला तेका. कोणाक दिले तुवें? नूर अहमदाक. तेणें तूं कितें सांगलें? तुका कितें म्हाका सांगलें की फ्लॅट म्हाजी आसा, तूं कांय टेंशन घे नाका फ्लॅटाची, कितें आसा तें हांव पळयतां अशें अशें म्हणून आमकां सांगलें. फ्लॅट दाखयलें तेणें आमकां.
एग्री जाले तेणी कितें पेपर आमकां दाखयले नोटरी बीन केला आमची आनी चॅक हांव तेका बँकेसून चॅक दिल्ले भरून दिल्ले पयशांची तशी जाली आमचेर आमकां कितें आतां आमी खंय वचपाक जाय आमकां खंय जागो ना वास्को देजी ऑफिस आहा अपना बाजारान आता तो आमकां खबर ना तो दुसरे लोकांक घेतले म्हूण आमी गेले तेजी वांगडा आनी तो एक इतले विश्वास दाखयले इतले लोकांची पेपर दाखयले म्हूण आमी तेजे वांगडान गेले आनी तेणी सांगलो आमकां आमी फ्रॉड न्हू इतले बरे अशे तशे देवाची नांव आल्लाची नांव सगळ्यांची नांव घेतले आनी आमी आतां तेका 4 लाख दिले आतां आमी 4 म्हयने रुमान न्ही वाडयम आमकां वाडयम मदर मर्शी कडेन इस्कुलान आमकां फ्लॅट दाखयले आतां तो भाडेय दिवं ना कांय दिवं ना तो आतां फ्रॉड म्हूण गेलो आतां फोनूय तो काडिना आतां एक वीक जालो तो फोनूय काडिना थळाव्यांनी फ्लॅट भाड्यान दिवपी मनशा आड फटवणूक केल्ल्याची कागाळ केल्या. कायदेशीर तरतुदी प्रमाण कारवाय करतले वास्कोचो पुलीस निरीक्षक कपिल नायकान सांगला. नूर मोहम्मद इज इन्वॉल्व इन दिस सो यूज टू टेक फ्लॅट फ्रॉम द ओनर अँड यूज टू सबलेट दॅट फ्लॅट टू द कंप्लेनंट्स ही वॉज मेकिंग द अग्रीमेंट ऑफ 11 मंथ्स 5 इयर्स अँड यूज टू टेक द मनी ऍडव्हान्स फ्रॉम देम अँड यूज टू गिव्ह देम check as a security and in the meantime we used to abscond with those money so like that he have duped the complainant by taking the money and absconding from here so in this connection we have received the 7 to 8 complaints so we'll go through it and we'll take action as per the law likelihood kire astale this becomes a civil case kind of first mostly he had given them check also so they can go in the court as per the Negotiable Instrument Act under Section 138 and if it comes within the Criminal Act we will take action as per the law. हविषय मुख्यमंत्री मेरेन भरून ह्या लोकांक न्याय दितलो. वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकारान आश्वासन दिला. आता बी हांवें सीएमा कडेन उलयला आनी सीएमानी एश्युरंस दिला की ही विल स्पीक टू डीजीपी एंड स्पीड अप द मॅटर. हे सगळे जे कितें कारवाई आसा ती स्ट्रिक्टली जातलीच पूण हातूंत भितर कोण इनवॉल्व आसा पुलिसाय कडेन रिक्वेस्ट केला की हातूंत भितर कोण कोण इनवॉल्व आसा हांकां सगळ्यांक तुमी हे पयली इन्वेस्टिगेशन करा म्हण तांचे इंटरोगेशन करा. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. वास्कोच्या गोवा शिपयार्डा म्हारांतले दोंगुल्ले वयल्यान एक व्हड फातर गडगडत सकयल पडलो. घरांत घुसलो पूण वेळ येवंक नासलो म्हूण घरांतले लोक सही सलामत वाटावले. थळावो नगरसेवक गोवा शिपयार्डाचे दुखलता जाल्यार आमदार सांगता फायल मुख्यमंत्र्या कडेन धाडून दिल्या. पावसांत अघटिता घडत आसतात. वास्को दोंगुल्ले वयल्यान झाड आनी गुणो पडपाची घडणूक घडली खरी पूण वेळ येवंक नासलो म्हण एका कुटुंबाक जीवदान मेळ्ळे. हांगा राखणे वणत बांदात अशी फाटली 2 वर्सां लोक सांगत आयल्यात. पूर अशेच घडणुकेन एके बायलेचो बळी घेतलो तरीक संबंधित यंत्रणेक जाग येवंक ना. थळावे कुटुंब भयान दीस काडटा. सकाळीं 10 सुमार 10 उपरांत वो ते पयले ते झाड हे जाले कसडो पयले झाड कसडवले आनी ते घरार पडले वो भितर आसलो घरांत आनी हांव थिंगा आसलें. मागीर ते पडले उपरांत मागीर ते फायर ब्रिगेड मॅन ते भायले पळोवपाक ते येवन पळोवन बा ते गेले. मागीर फोन केलो हेका नंदा फोन केलेलो. मागीर तेणें मनशां तेंक धाडले आनी मागीर ते येवन पळोवन गेले. मागीर तेणें सांग म्हाका मातशें हिंग चड रावं नाकाय म्हणून तें झाड कातरूंकूय रिस्कार अशें म्हूण सांगलें. म्हणलें ओके म्हूण सांगलें. मागीर दनपार एका सुमार तेचे मुंदा फातर आसलेलो जायचे एका सुमार तो फातर देंवलो व्हडलो फातर तो देंवलो आनी आमचे तो बाथरूम हे जालो क्रॅक जालो होल पडलो बाथरुमाक. हय आनी तेन्नाच येयलो न्ही हांव 3 दिसांनी येयलो दनपारां तेन्ना मागीर आवाज आयकून हांव बेबीन येयले. मागीर पळय जाल्यार तें आख्खें उणो तें जालें आमचें घर खाली केलें. हय घर खाली केलां आमी थिंग जाय देरागेर रावता तेजे बागे रावताय. हय एमएलए येयलेलो आनीक तालाटी येयलेलो. तालाटी येवन गेलो बरोवन भायलो आनी म्हाका आयज फॉर्म दिता सांगलें तेणें तालाटी. मागीर हांवें सांगलें म्हाका यो वचपाक पांयच्यान जायना तितलें वयर चड देंव करून आपूण घेवन येत सांग तें आयज सगळ्यान हें केलां आनी कितें जाल्यार एमएलएन कितले जाण रावता आमी दोगां जाण रावताय. थळाव्या आमदारान खंय मुख्यमंत्र्या कडेन राखणी वण्टीचो प्रस्ताव मांडिल्लो तो अजून चालीक लागपाचो आसा. सध्या तरी मुरगांव नगरपालिकेचो नगरसेवक नंदादीप रावतान हाका गोवा शिपयार्डाक जबाबदार धरला. आयकात. म्हाका दिसता गेली 4 वर्सां खंय तरी कंटिन्यूस हांगा लँडस्लायड जाला आनी आमी ऑथॉरिटी कडेन सांगिता की हांगासर रिटर्निंग वॉल जावपाक जाय म्हणून. तशेंच हांवें शिपयार्डा कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट केली
पयली कोण येले की शिपयार्ड हांगा खंय तरी एक बिल्डींग बांदताली, तेंचे पायलींग करता म्हणून हांगासर हालपाक शकता अशें एका इंजिनियरान सांगले, तेंय जावपाक शकता. पूण पावसूय खूब पडल्या कारणान झाडांय पडटा, जेन्ना झाडां पडटा तेन्ना खंय तरी लँडस्लायड जातात. आमी हे फावट रिक्वेस्ट केला ऑलरेडी आमच्या आमदारान दाजी बाबान सगळो प्रोपोजल मांडून सीएमा कडेन धाडला आनी खंय तरी लास्ट स्टेजीर आसा म्हणून आमकां कळ्ळां. हांवें कालूच फॉलोअप केल्लेले आनी आतां हांवें आमदाराक विचारलें की तेणी सांगला म्हाका लास्ट स्टेजीर आहा आनी खंय तरी प्रोसेस स्टार्ट जातलो. शिपयार्डाक सांगता की हांगासर रिटेनिंग हॉल तुमी करा आनी हे तुमकां लागून शिपयार्डाक हांव म्हणटा तरी शिपयार्डाक लागून खंय तरी खुबशीं घरां क्रॅक जाल्लेली आहा, बिल्डींगे क्रॅक जाल्लेली आसा आनी हो हांगासर डोंगर क्रॅक जावपाक व्हडलें कांय न्हू, हांगा सारके लागीं आसा. हांगा म्हाका बाय एअर आमी किलोमिटर काडलो जाल्यार म्हाका दोन तीन एक किलोमिटर अर्दो किलोमिटर सुद्दां नासतलो, मिटरांनी आसतलें. पूण ते खंय तरी कान हालें ना. आमी मिटींगूय घेतली तेंचे कडेन, हांवें इन्स्पेक्शन मागलेलें वीथ एमएलए, पूण तेंय तेंच्यांनी कान हालोंक ना. हांव म्हाका दिसता खंय तरी असले कंपनीनी लोकां खातीर कितें तरी करपाची गरज आसा. ह्या संदर्भात ह्या घरांचे बाबतींत बरी जतनाय घेवपाची गरज आसा. ते खातीर कितें पालो उबारल्यात ते सांगता वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकार. आयकात. दीस इज ऑन अ हिलॉक, म्हणजे डोंगराच्या सकयली सारखी आणि ती ही फूल म्हणजे आमच्यान ते एक काय ना म्हणल्यार एक किलोमीटर भर स्ट्रेच असा. इट इज ऑल ऑन द हिलॉक सकयल घरा आणि थंय लँडस्लायड लास्ट टाईम झाली. मागीर आम्ही हेतूकच फॉलोअप केलो आणि रिटेनिंग वॉल काढपाक आम्ही प्रपोजल घालो. फायनान्शियल अप्रुवल लास्ट स्टेजीर असा, तो ते झाले की फायनान्साचा प्रॉब्लेम ना. द प्रॉब्लेम इज थंयच्यान आमकां एमएसएस मेळपाक जाय, थोडे प्रायव्हेट प्रॉपर्टीज असा, गव्हर्नमेंटाक खंय भितर एंट्री मारपाक मेळना. सो दे वेर सेंग दॅट थोडे एनओसीस दिया, थोड्यो एनओसीस रेडी आसा. सो म्हाका दिसता हो थोडो प्रोसेस उरला तो कंप्लीट जालो की वी कॅन स्टार्ट बिल्डींग द रिटेनिंग वॉल. आतां हो स्ट्रेच पळय आसा, हो काल पळय घडला, आमी ताजो एस्टिमेट घेवन आशिल्लो कित्याक आमी तेवटेंतलोच घेतिल्लो. हो येदो व्हडलो स्ट्रेच आसा, तो फूल घेतलो जाल्यार अराउंड इन क्रोड्स वतलो आनी दॅट ऑल्सो शूड बी डन. पूण सद्या आमी फेस बाय फेस इल्लो इल्लो घेवन तो कंप्लीट करपाचो असो ठरयला. एकूच टायमाक घालें जाल्यार मे बी फंड्स आमकां एलोकेशन तितले मेळचे ना म्हणून. पुणून म्हाका दिसता दुसऱ्या पावसा पयली 100% हांगा रिटेनिंग वॉल येवचीच पडटली. गोत्री 365 खातीर वास्कोच्यान ही रुमाले. आयएमडीच्या अदमासा प्रमाण ह्या सप्तका वरीच फुडल्या सप्तकांत लेगीत आकांताचो पावस पडूं येता. पावसाक नेटाच्या वाऱ्याचोय सांगात मेळटलो. खवदळिल्ल्या दर्याक आनी अशांत हवामानाक लागून नुस्तेकारांक खोल दर्यांत वचपाक मनाय केल्या. आयचे चढावत आनी उणें तापमान 27-24 डिग्री सेल्सियस उरतले. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.